पाठ 14 बरय. नवो पाठ शिकतना नवीं अक्षरां बरोवंक शिकुया. श बरोवंक जाय जाल्यार पयलीं प बरोवचो. प बरोवन जातकच हांगा मदीं तिरपी वळ मारची आनी शिरोरेश दिवची. श श. आतां ङ बरोवया. ड पयलीं बरोवचो आनी मदीं पूज्य दिवचो, शिरोरेश मारची. ङ ङ. आतां य बरोवया. अर्द वाटोळें, आडवी वळ, उबी वळ आनी शिरोरेश. ङ. आतां न्य बरोवया. पयली उबी वळ, आडवी वळ, अर्द वाटोळें आनी गांठ. न्य न्य. आतां आहा बरयतना पयलीं अ बरोवचो, उबी वळ जातकच ताच्या कुशीक 2 पूज्य बरोवचे आनी शिरोरेश मारची. आहा. पाठ 14 बरय. पवन प बरय. रतन श बरय. कमल ङ बरय. इपन य बरय. हसन न्य बरय. अंजन आहा बरय. नवी अक्षरां वाचुया. श ङ य न्य आहा. भुरग्यांनो, हीं अक्षरां निवळ अक्षरान बरयात आनी बरोवन जातकच ती योग्य उच्चारा सयत वाचात.